भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Luke chapter 5 verse 5. या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार आमकां म्हणटा लुका प्रमाणे शुभ वार्तान 22:5 ओळी 5 हांगा म्हणटा की तवळ सिमांव म्हणालो मेस्त्री सगळी रात आमी कश्टल्या सगळी रात आमी कश्टल्या पूण आमी कांयच धरलें ना सगळी रात आमी कश्टल्या पूण आमी कांयच धरलें ना. तरी पूण तुज्या उतराचेर हांव आज झाळ देंवयता. तरी पूण आमी कश्टल्या आमी थकोन गेल्या आमी असमाधान पाटी आयल्या आमी अस्गत जाल्या जाल्यार तुज्या उतराचेर तुवें सांगलाय 2 गुंड उदकाला व्हर आनी थंय तुमची झाळां देंवया. त्या खातीर त्या तुज्या उतराचेर आज हांव पातयेणी दवरता. तुज्या उतराचेर पातयेवन ही झाळां हांव देंवयता. तुज्या उतराचेर पातयेवन ही झाळां हांव देंवयता. उतार 6 म्हणटा की झाळां उडयल्लीच मास्त्याची ओडली रास झाडाक सांपडली आनी झाडां पिंजूंक जाली. आज मंगळाराचो दीस जावन आसा. जेजूच्या उतराचेर विश्वास दवरून आज आमचो दीस आमी आराम करया. सिमांव पेद्रून जेजूच्या उतराचेर विश्वास दवरून ताणें झाडां देंवयली. पूण सोम्या तुज्या उतराचेर विश्वास दवरून ही झाडां देंवयता. एक व्हडली मास्तेची रास सिमांव पेद्रूक आनी ताच्या सांगात्यांक फावो जाली. एक घडी आमच्या दोळ्या धांप्या आमचो देव मागल्याच्यान की चड दितालो. आमचो देव विश्वासी आमचे कश्ट पळयता तो. सिमांव पेद्रू सगळी रात ते कश्ट आले त्या विशयी जेजू कळीत असले. जेजून पळयला त्या खातीर सिमांव पेद्रूची दोणस जेजून विसून घेतली. सिमांव पेद्रूचे दोणीरस जेजू बसलो. कित्याक सगळी रात सिमांव पेद्रू कश्टलो जावं फ्रो. ताचे कश्ट हळू करीचे ते कश्ट तांकां निवरायचे मात्र न्हय ताचे जिवितां उदरगतपण हाडीचे म्हणून जेजूची एक मांडावळ आनी आशा आसली. आज
आमी त्या देवाक अर्घ दिया. आमचे विशयी तो जाणा, आमच्या जिवितांत तो पळोवन आसा, आमचे जिवीत तो पळोवन आसा, आमच्या जिविताचे हर एक कश्ट कितें अनवर आयला हे सगळें ताका कळीत आसा. आमी मागच्या पयले जायते फावटी आमच्या जिवितांत ताणें फावो केला. ताका आमी अर्घ दिवया, वाकणया आनी दिनवास या. मोगाचे न्हू, आज आमकां उतार म्हणटा. एकडे पळया, लुका प्रमाणे शुभवार्तांत 22:5-4 आमकां म्हणटा की ताणें उलोवन जातास सिमाऊक सांगलें, 2 गुंड उदका मुखार व्हर आनी मस्ती धरून तुमची जाळां देंवया. मस्ती धरून तुमची जाळां देंवया. ओळी 5 म्हणटा आमकां. तो वळ सिमाव म्हणलो, मेस्त्री सगळी रात आमी कश्टल्या. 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 आमच्या जिवितांत कितल्याय फुडें आमी कश्टांत आसा. आमी अस्कस जाल्या. जावं फुरो आमी जायतें काम केलां, आमकां दिसपडतो ग्रास उणें मेळ्ळा. जावं फुरो सकाळी थावन 12 घंटे आमी काम केलां, तितलो प्रतिफळ आमकां मेळोंक ना. मोगाचे न्हू, जायते फावटी जायते जोडला, हातान पयशे उरोंक ना. जावं फुरो म्हज्या मोगाचे न्हू, बरें बरें वयस जाले गेल्या, तांचे वखद आमकां कुडीक लागोंक ना. जाल्यार जेजूच्या उतराचेर तुवें पातयेणी दवरलाय गी. जेजूच्या उतराचेर तूं बळवंत जावन आसाय गी. सिर्फ जेजूचे देवाचे उतर मात्र वाचले, त्या प्रमाणे तुवें जियेलाय गी. आज पळया देवाचे उतर म्हणटा की लूक चॅप्टर 8:20 लुका प्रमाणे शुभवार्तांत 22:8-21 म्हणटा की पूण जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, जी कोण देवाचें उतर आयकोन ते परी करतात, तेंच म्हजे आवय आनी पूण जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, जी कोण देवाचें उतर आयकोन ते परी करतात. ते परी करतात. देवाचें उतर आयकल्यार मात्र पावना, देवाचें उतर आयकोन त्या परी करतात, तीच म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयणी जावन आसात. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज देवाचें उतर आयकुचें मात्र न्ही, आमी जायते 50-60 वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करता आनी जिबेरच आसा. त्याच जिबेर गाळी आसा गे, त्याच जिबेर शिरापता गे, त्याच जिबेर हेरांची खबर उलोवन हेरांचें नांव पाड करते आसा गे. मोगाचे न्हू, उतार म्हणटा जाकोबाच्या पत्रांत 22:22 पळया. जेम्स चॅप्टर 1:22 आमकां म्हणटा की देवाचें उतर तुम्ही आयकल्यार मात्र पावना, त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही करीसय. देवाचें उतार आयकल्यार मात्र पावना, त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही करीसय, ना तर तुमकांच तुमी फटयतात. म्हज्या मोगाचे न्हू, हे आपुरबायची टेस्टमनी. कित्याक हांव टेस्टमनी दिवन आसता, आमचो भावार्थ आमी वाडयचे, देवाच्या उतराचे भावार्थ दवरूंक जाय. म्हज्या मोगाचे हांव हर एक कडेन वेता आसतना लोक कितलो टेस्टमनी दिवन आसा. हांव लास्ट जेल रोड डिवायन मर्सी रिट्रीट सेंटर गेल्ल्या वेळार म्हणजे दनपाराच्या वेळार एक भाव आपल्या सासूमायक घेवन आयिल्लो. ह्या फॅमिलीक हांव वळखता आनी ही उतर प्रायर पावून आसली आनी तो भाव म्हणालो, ब्रदर तिचे UK आसा. आनी हो भाव म्हणालो, ब्रदर ही म्हजी सासूमाय सदांच मागणें पळोवन आसा, सकाळी दनपारा सांजेर थोडी वर्ड ऑफ गॉड तिका उडास आसा, भायट आसा. तिचे घडी सांगता उतर प्राय पावला, तिचे मुखार म्हळ्यार शायनींग, तिचे मुखार पर्सळ पोंकल्या बरी. ती म्हणटा, ब्रदर आमकां कितें जाय, देवान हर एक म्हाका दिला आतां एक समाधान. कित्याक म्हळ्यार हर एकच देवाचे उतार आयकूंक मेळटा. देवाच्या उतरांत इतली खुशालकाय भोगता की म्हाका इतलें समाधान भोगता, म्हाका वाचूंक बरोवंक येवना. म्हज्या भुरग्यांनी म्हाका मागणें आयकोवचे खातीर टीव्हीर कितें एक घाण दिला. तेन्ना अलेक्सा ब्रदर प्रकाश यूट्यूब म्हणला तक्षण सडनली मागणें येता. पळय हे कितलें अपूर्व आहे. सो म्हाका आयकून परतून विचारलें, माय कितें ते म्हाका गुत्तू ना ब्रदर, कितें एक म्हणला भुरग्यांनी शिकोवन दिला, अलेक्सा ब्रदर प्रकाश प्रेयर म्हणला सर रप्प येता. आनी इतली खुशालकाय म्हाका सकाळी उठून मागणें आयकूंक मेळटा. दनपार आराधन म्हाका चलोवंक जायना, घरास सगळें म्हाका भुरग्यांनी करून दिला. देवाचें चित्र आयकत आसतना अशें म्हाका भोगता की म्हाका खंयचीच पिडा हे खंयचीच अस्कत काय ना म्हणल्यार बरी, म्हाका बळ मेळोन आसा, म्हाका सकत मेळोन आसा. मोगाचें न्हू, आज आमी देवाच्या उतरां बळवून जावंक जाय.
देवाचे उतर जिबे आणि क्रियात्मक जावंक जाय हांगा म्हणटा की देवाचे उतर म्हणटा जाकोबाच्या पत्रांत 22:1-22 म्हणटा की देवाचे उतर तुम्ही आयकल्यार मात्र पावना, देवाचे उतर वाचल्यार मात्र पावना, 50 फावटी रिपीट केल्यार मात्र पावना. आज त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही करी जाय, त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही करी जाय. हांवें तुमकां अनेक घडी सांगता, एका भयणीक इतली पिडेस आसली की ती एवरी टायम वीकली 1 टायम तिका ताप येवचो. ताप येयला 2 दीस ती उठाना, डॉक्टर तिची पिडा मेळना, कितले टेस्ट केला रे हो ताप तिचे तावन पयसना. हप्त्याक ताप येवचो आनी 2 दीस ताप आंगार आसता. 2 दिसाचो ताप तिची सगळी कूड अस्कत करता. मगाचे न्हू सदांच ही मागणी आयकतले आनी जायते वर्ड ऑफ गॉड ते म्हणटा की उण्यान उणें एक 70 वर्ड ऑफ गॉड म्हाका उडा आसा तातूंत 40 वर्ड ऑफ गॉड म्हाका बायट येता. ब्रदर हांव बारी हॅप्पी जाल्यार ह्या पिडेंत हांव सुटका सुटली म्हाका जायनातलें. एक दीस आराधनाच्यो 3 ते 4 आराधना जेजू लागीं रडोन मागले, सोम्या म्हाका एक वाट दाखय, कित्याक ही पिडा सगळी म्हजी कूड कांगाल जावन गेला, अस्कत जावन गेला. ह्या पिडेक तुंस एक वाकास जावन आसाय. सडनली हांव बायबल उक्तें करता आसतना हेच उतार म्हाका मेळ्ळे जाकोबाच्या पत्रांत 22:22 देवाचे उतार आयकल्यार मात्र पावना, त्या उतरा प्रमाणे तुवें करी जाय, नाजाल्यार तुमकांच तुमी फटयतात, तुमकांच तुमी फटयतात. हांव चिंतूंक पडलें कितें आज म्हज्या जिवितान आसा, सोम्या कितें म्हज्या भितर उण्यापण आसा, आज तें भायर घाल. सडनली म्हज्या मोगाचे न्हू तिका उडास आयले की हर एका दिसा सांजेच्या वेळा तिच्या घोवा लागीं तिका झगडे. सदांच घोव येयलो पाप मनीस, बिरमतीचो मनीस, कितें ना कितें कारण ल्हानशे विशयान हर एक झगडचें तिणें. मात्र न्हय गी तिका हर एक घोवाक तिणें शिरापचें, तुज्या धर्मा म्हजें लायफ पाड जालें, तुज्या नमतें म्हज्या भुरग्यांचें जिवीत पाड जालें. सदांच तिचे जिबेन एक शिराप, एक राग आनी गाळी आसली. तिका कळीत नासलें, ती चिंतली हांव हक्कान म्हज्या घोवा लागीं उलयतें आसा, हांव हक्कान म्हज्या घोवा लागीं उलयतें आसा. कितें जाता म्हज्या आनी घोवाच्या मदें आमी कितें घोवान केलां त्या खातीर उलयतें आसा. त्या आराधनांत देवाचे उतार त्या काळजाक रोंबले आनी ते देवाचे उतरां ते जिवीत परिवर्तन केलें. ती म्हणटा की ब्रदर 1.5 म्हयनो जालो म्हाका ताप ना, खंयची पिडा ना. कित्याक म्हळ्यार सदांच सांजे हांव म्हज्या घोवाक शिरापतली आनी झगडटली, वायट उलयतली. त्या दीस हांवें सोम्याक सरेंडर केलें. देवाच्या उतरान म्हज्या मतींतले नेगेटीव चिन्नां जिजून संपूर्ण पयस केली. सोम्याक इतलेंच म्हण तुजें उतर जिबे सोम्या आनी क्रियात्मक म्हजी मोत नितळ कर सोम्या, नितळ कर सोम्या. म्हज्या मोगाचे न्हू ते उतार तिणें मानून घेतले. तेच देवाच्या उतरान तिजी मोत नितळ जाली, भितरलो राग पयस जालो. ती म्हणटात की आमी माया मोगान आसा, आमी सदांच सकाळीं दोगांय जाणां सांगात मिसा वेता. पयलीं हांव एकलीच वेताली, म्हजो घोव येनातलो, घोव चिंतलो म्हज्या बायलींतले मागणें करता आनी म्हाका शिराप दिता. ब्रदर हांव परिवर्तन जाली देवाच्या उतरान, त्या खातीर म्हजो घोवूय परिवर्तन जालो. मोगाचे न्हू आज म्हणटा देवाचे उतार लूक चॅप्टर 11:28 पळया. लुका प्रमाणे शुभ वर्तांत 11:28 म्हणटा की पण जेजून म्हणलें हाच्या की देवाचे उतार आयकून पाळतात ती चड भागी. हांगा परतून म्हणटा पण जेजून म्हणलें हाच्या की देवाचे उतार आयकून ते पाळता ती चड भागी, चड भागी. देवाचे उतार आयकून ते पाळतात ती चड भागी. मोगाचे न्हू देवाचे आयकवया, पाळया, आमचे जिवीत परिवर्तन करया. जे कितेंय मागताय देव तुका फावो करता. देवाच्या उतरान बळवंत जाया. सदांच हे उतार आमच्या काळजाक रोमूं दी, आमचे जिवीत परिवर्तन करूं दी, आमच्या जिवितान व्हड बदलावन हाडूं दी. सदांच वाचा. मातेव प्रमाणे शुभ वार्ता सुरू करा. मातेव, मार्क, लूक सुरू करा, नाजाल्यार उत्पत्तीतून बायबल सुरू करा. वेळ केदार आसा बायबल पॅसेज कंटिन्यू वाचूंक सुरू करा. एक वर्ड ऑफ गॉड तुम्ही रिपीट केला जर इतल्या बरेपण मेळटा जाल्यार सगळो बायबल वाचूंक सुरू कर. त्या प्रमाणे चल्ले वयस जाल्यार आमकां देव खंय तावन खंय पावयतालो. जणेकल्या गायनान भाग घेवन हांगाची 2 टेस्टमनी आमी ह्या वेळा आयकूया.
आवडता येसोम्या वडवी तुझी गाता तुझे नाव वाकळटा तुझो मोगनी आटा तुका हरसीता येदन्या तुका नाव वाडता येसोम्या वडवी तुझी गाता तुझे नाव वाकळटा तुझो मोगनी आटा तुका हरसीता येदन्या तुका नाव वाडता येसोम्या वडवी तुझी गाता सुगी संसार तुवे रसय फुलां फळांनी नेटय विविध रचना मदलो मनशा उंच बारलोय तुझ्या सारक्या रुपीर केलय तुका नाव वाडटा येसोम्या वडवी तुझी गाता तुझे नाव वाकळटा तुझो मोगनी आटा तुका हरसीता येदन्या तुका नाव वाडटा येसोम्या वडवी तुझी गाता म्हाका जिवीत तुवें दिले मोगाळ कुटुंब फावो केले क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जन्म दिवन वागले जीवन पावन केले तुका नाव वाडटा येसोम्या वडवी तुझी गाता तुझे नाव वाकळटा तुझो मोगनी आटा तुका हरसीता येदन्या तुका नाव वाडटा येसोम्या वडवी तुझी गाता तुझे नाव वाकळटा तुझो मोगनी आटा तुका हरसीता येदन्या तुका नाव वाडटा येसोम्या वडवी तुझी गाता. हांव म्हज्या धवेची साक्ष दिवंक शेता. म्हजे धवे SSLC शिकतना मायग्रेनांतून मस्त कश्ट जातले. पयलें शिकपान मस्त हुशार आसले. मायग्रेन प्रॉब्लेम जाल्ल्या उपरांत शिकपान फाटीं पडलें. ताका लायट सावंड आनी वताक गेल्यार मस्त माथे दूख आसतलें. शिकोवंक मस्त कश्ट जातलें. स्कुलांतून आयिल्लें सांजेन न्हिदतलें. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी सदांच तेरसार आनी हेर टायमार रिपीट करनाशिल्लें हांव. आनी तशेंच 3 वरांच्या सक्रामेंताच्या आराधनांत सदांच भाग घेतलें हांव. पोर एप्रिलांत जाल्ल्या बोर्ड एग्जामांत ताका 90% आयला. आनी तशेंच पोट्टा रिट्रीट सेंटराक गेल्ल्या कडेन ताका जेजून मायग्रेनांतून संपूर्ण बरें केलां. आतां तें कॉलेजीक वचून आसा. बरें आसा, वखद आनी घेना. देवाक जावं आर्कां आनी होगलाक. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या कुटुंबाक आनी तशेंच ताच्या टिमाक देव दराळ आशिर्वादा फावो करूं दी म्हूण मागतां. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव स्टेला पिनांगडीतल्यान उलयतां. धन्य देवान आमच्या कुटुंबाच्या जिवितांत गेल्ल्या आसर्या विशीं साक्ष दिवंक कशी व्हरतां. म्हजी पयली साक्ष जावन आसा. म्हज्या भयणीच्या धुवेक उंचल्या शिकपाक जर्मनी वयचे प्लॅन केल्ले. ताचे जर्मनी वयचे प्रोसिजर जाल्यारय ताचे विजा जावंक घडाय जाताना हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें. तांणी तक्षणच तें तावन दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड हांवें रिपीट केलें. आतां ताची विजा आयल्या आनी तें जर्मनी वचून पावलां आनी तें शिकतेत आसा. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष. म्हज्या मावशेक कठीण तकली पडापड आसली. डाक्टरान दिल्ल्यो गुळयो सेवताना उणें जातालें. उपरांत तशेंच पडापड आसल्यान डाक्टराच्या सल्ला प्रकार तिका बॉडी टेस्ट करून रिपोर्ट कळोवन आयलो की ब्रेन ट्युमर जालां आनी तें खंयच्या स्टेजीर आसा म्हूण रिपोर्ट आयलोच तिका ट्रिटमेंट स्टार्ट करची म्हूण. पूण एज 60 अबव जाल्ल्यान किमो दिवंक जायना, रेडिएशन करचें पडटलें म्हूण सांगिल्लें खंय. मावशेच्या भुरग्यांनी आमकां विशयी कळयल्लेंच तांकां आमी धैर्य दिलें आनी भवार्थान जेजू कडेन मागया म्हळें. आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक आमी पिटिशन घालें आनी तांणी दिलें वर्ड ऑफ गॉड आमी सदां रिपीट करतले.
तिचो रिपोर्ट नॉर्मल येवच्या पासून सकटाई मागून आसल्या. आज रिपोर्ट आयलोच म्हज्या मावशेच्या धुवेन फोन कॉल करून सांगतना आमकां मस्त खुशी जाली की डाक्टरान सांगलें की रिपोर्ट सगळो नॉर्मल आसा, तुमी कांय भिवची गरज ना. ब्रेनान ल्हानशें एक फळ आसा, तें गुळयो आनी वखदां दस गूण जावंक शकता. हें एक व्हरतें अजापच. हें मागण्यानच अजाप जालां दिसतना दुसरें कितेंच न्हय म्हूण डाक्टर म्हणालो काय. हातून आमी समजता जें कितें आमी भावार्थान मागता तें आमकां मेळटा म्हणल्याक हें साक्ष जावन आसा. ह्या पासत आमी देवाक अर्घां दिता आनी आमचे पासो सदां न्हीद मागच्या बद्दल प्रकाश आनी तांच्या सगळ्या टिमाचेर देवाची विंसणार आशिर्वादां मागता. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. 5 भासोण्यो आमी जण एकले उसारया. Psalm chapter 86 verse 5. सम्या तूं दयाळ आनी बगसूंक तयार, तुका उलो मारतनाचेर अपरमी तुजो मोग. Psalm chapter 116 verse 5. सर्वेस्पर दयाळ आनी नितीवंत, आमचो देव काकुळदार. सिराक chapter 2 verse 11. कित्याक सर्वेस्पर दयाळ आनी काकुळदार, तो पातकां बक्षिता आनी कश्टाच्या दिसांनी निवारता. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सर्वेस्पर आपल्या बियेतल्यांची दया करता. सिराक chapter 2 verse 7. सर्वेस्परा बियेतल्यानो ताच्या काकुळतीचे भरवसो दवरा, तुमी पडना जावच्याक वांकडी वाट धरी नाका. एक घडी आमची दोळे आमी धांपया. आज आमी मागया सम्या तुजे उतार आमकां जिवीत दिता. तुज्या उतरान सकत आसा, तुज्या उतरान पदवी आसा. खंयच्या मनशाच्या उतरान न्हय, संवसारी उतरान न्हय, तुज्या उतरान सम्या. तुज्या उतरान सम्या तुवें लाजरसच्या फोंडाच्या मुखार वचून म्हणलें की लाजरस भायर ये. त्या तुज्या उतरां इतली सकत आसलें की मरण कुसोन गेली कुडी ती भायर येवंक लागली. जेजू आज सम्या म्हजे भितर जायते कुसडकायेचे, रागाचे, द्वेशाचे आज सकत काम करते आसा. जेजू म्हाका नितळ कर, म्हाका पवित्र कर, म्हाका आशिर्वादीत कर. एक आमचे समस्यो, आमची गरजो जेजू म्हाका उबारया. मोगाळा जेजू आज मागता आमचेले माग म्हणल्या हर एकल्या भाव भयणांक. सम्या कोण आयसीयूंत आसा, वेंटिलेटर आसा, काम ना, आमच्या तरणाट्यांक काम ना जेजू, तांची काकूत कर जेजू. भायल्या गांवांत ती आज कश्टान आसा जेजू, एक काम तांकां प्राप्त कर जेजू, एक काम फावो कर जेजू. तांचो दिसपडतो ग्रास तांकां फावो कर जेजू. तांचे कश्ट तांचे तन पयस कर. तुज्या नांवांत तांकां आदार दी, बळ दी, कृपा दी म्हणून तुजेले परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक दिसा आमी देवाची उतरां आयकता. तुमी सुरू करूंक जाय. एक सुत्पत्ती थावन नाजाल्यार मातेवा थावन एक एक पॅसेज, या 2-3 पॅसेज वाचा वाचा. बायबल जाता तितलें वाचा आनी मुगसूंक ट्राय करा. तुमच्या हाडांनी सकत मेळटा, शिरेनी सकत मेळटा. मोतीताली सगळी वायट चिन्नां पयस वचून एक नितळ निर्मळ पवित्र जिवीत जेजू आम्हा सर्वांक आमकां फावो करून दी. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू विशेष मांडावळ सप्टेंबराच्या 30 तारखेर, ऑक्टोबराच्या 1 तारखेर, परतून सांगता सप्टेंबराच्या 30 तारखेर, ऑक्टोबराच्या 1 तारखेर एक वर्ती व्हडलें कन्वेन्शन तेणी मांडून हाडला. डिवायन मर्सी रिट्रीट सेंटर, शेर्ली, बांदा, गोवा. त्या सुवातेर 2 दीस कन्वेन्शन. सकाळी 9:30 तो 5 वरां पर्यंत हांव आनी एंटायर टीम त्या सुवातेर आसतल्यात. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या कन्वेन्शन सकाळी अर्घ वाकाणी, शिकोवण, मेसेज बलिदान, तशेंच पवित्र सक्रामेंताची विशेष आराधन. येया पिडेस्तांक, घरचे वता, भुरग्यांक, तरणाट्यांक, कामनांतल्यांक, जण एकल्यांक सांगा येया. 2 दीस देवाच्या उतरां बळवून सवया. येवक्रिस्ताची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू अनेक कन्वेन्शन आसतले. होली फॅमिली चर्च, विजयपुरा, चिकमंगळूर, विजयपुरा, चिकमंगळूर. थंय 1 आनी 2 तारखेर. तर 2 तारखेर ऑक्टोबराच्या हांव त्या सुवातेर आसतलो. सकाळी 9 तावन 5 वरां अर्घ वाकाणी, शिकोवण, मेसेज बलिदान, विशेष आराधन. सांगा एकामेकाक व्हडा संख्येन येवया. आनी तशेंच एक नामान बरये ह्या सगळ्या मांडावळ्या खातीर आनी म्हज्या खातीर, डिवायन मर्सी एंटायर टिमा खातीर, आमच्या सगळ्या कोंकणी कावन्सिला खातीर तुमी मागोवंक जाय. तुमच्या मागणाचो आदार आमकां सदांच बळ दितलो आनी घाटाय दितले. आमेन. पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया.
प्रेज द लॉर्ड हांव मँगलोरांत म्हजी मम्मीची साक्स दिवंक आशेतां. ती लागीं 17 वर्सां जावन तिची भलायकी बरी नासली. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन बरोवन घाल्ली आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड तांणी दिले. हांव आनी म्हजी कुटुंबाची डेली वर्ड ऑफ गॉड रीड करनासली. आतां म्हजी मम्मीची भलायकी बरी आसा. देवाक जावं अर्घा. म्हजी मम्मी पासून मागयल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक थँक्यू. हांव बेलतंगडीतावन उलयतां. देवान म्हाका केल्ल्या सर बरेपणाची साक्स दिवंक आशेतां. म्हाका साबार तेंपातावन कठीण कोंकली आसली. कितलेशे मेडिसीन केले कोंकली गूण जावंक नासली. हांव फाटल्या 1 वर्सातावन डिवायन मर्सीची प्रेयर ग्रुपाच्यो मागण्यो आयकताली. सकाळीं दनपारां आनी रातींच्यो मागण्यो आयकताली. तेन्ना हांवें मागलें म्हजी कोंकली गूण जाल्यार टेस्टमनी दिता म्हूण. आतां म्हजी कोंकली गूण जाल्या. देवाक जावं अर्घा, आराधन आनी वंदन. तशेंच म्हाका फायब्रॉयड प्रॉब्लेमूय आसले. तेय आतां गूण जाला. आनी म्हज्या न्हवऱ्याक मस्त हात दूख आसलो. तेय आतां गूण जाला. म्हज्या पुताक बरें जन्माय मेळूंक आमी मागतले हांव. तशेंच ताका SSLC आनी फस्ट PUCन 90 अबोव मार्क्स मेळ्ळ्यात. देखून देवाक जावं अर्घा, आराधन आनी वंदन. इतल्या व्हडा जाप केल्ल्या धन्या देवाक काळसंतावन अर्घां भेटयतां. आतां तो 2nd PUCन दिता आनी बरे मार्क्स मेळोंक आमी मागते आसा. आनी आमच्या जिणेंत साबार आजापां घडल्यात. आमकां बरी भलायकी, मतीक समाधान आनी आमकां बऱ्या घरचे दिणें फावो केला. इतल्या व्हडल्या बेसांव दिल्ल्या धन्या देवाक काळसंतावन आराधन भेटयतां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या कुटुंबाक डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रूप टिमाक देव दाराल बेसांवांनी भरून दी म्हणून मागतां. हालेलुया. थँक्यू. म्हजें नांव रोहन. हांव बसरो फेर्गेसाचो. हांव म्हज्या वायफ आनी 2 भुरग्यांची साक्स दिवंक आशेतां. फाटल्या दिसांनी म्हजे वायफ आनी म्हजी 2 भुरगीं मस्त सीक पडली. हांव मस्त कंगाल जाल्लो. कितें करचें म्हणून म्हाका कळुना. त्या दाळा म्हाका पवित्र पुस्तकाचे उतार एक आदार जावंक पावले. आतां म्हजी वायफ आनी म्हजी 2 भुरगीं बरी आसात. आनी ह्या देवान म्हज्या थंय मस्त एक आजाप केला. ताका हांव देवाक अर्घा दितां. अशें साक्स दिवन म्हाका इतलें गळें जाल्ल्या वरवीं हांव जेजू कडेन चूक मागतां. हांव कोडयाळतान उलयतां. पयल्यान पयलें ही साक्स दिवंक हांवें मस्त घळाय केल्या. त्या पासून हांव देवा लागचें काळसंतावन बोगसाणें मागतां. आमच्या कंपनींत काम करचो एकलो कोलीग, ताका जोर ताप येवन ताका मौत नासली. ताका ICUंत एडमीट केलें. डॉक्टरान पुराय टेस्ट करून सांगलें की ताचो ताप तकलेक सडला, ब्रेन डॅमेज जाला, तो आनी उरना. आमच्यान आनी कांय करूंक जायना. ताका तुमी घरा पाटी व्हरा म्हणलो. आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी ताणें दिल्लें देवाचें उतर कंटिन्यू मागूंक सुरू केलें. हें मागणें म्हणून 2 डेसा भितर ताका मौत आयली आनी 4 डेसा भितर तो संपूर्ण बरो जावन घरा पाटी गेलो. डॉक्टरान उरना म्हणल्याक देवान जीव दिवन वाचयलें. इतलें व्हडलें अजाप केल्या धन्या देवा हांव काळजांतावन अर्घां दितां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया. हालेलुया.